Hello and welcome to Goa 365's News Bulletin. I am Susan Gomes and these are the headlines. Roads continue to cave in Kalangut, raising deep concern among locals and the Panchayat. Locals point fingers at the PWD for botching the underground sewerage work. IMD issues yellow alert as short bouts of heavy rain continue to batter the state, thanks to a deep depression over northern Rajasthan and Madhya Pradesh. And now for the news in detail. The roads in Kalangut have turned into a minefield, with frequent road cave-ins becoming the norm in this popular tourist village. This issue, which was unheard of in the past, is now raising concerns among locals and the Panchayat. While the Panchayat says it is knocking on the Chief Minister's door for a solution, locals are pointing fingers at the PWD, blaming substandard sewerage work as the primary cause. Goa 365 spoke with the local Panchayat and a local who had this to say. कलंगूटचो रस्तो परत एक फावट मदींच सध्या खचला आणि येरादारी करप्यांक सर खूब प्रॉब्लेम सध्या फेस करचे पडटा आणि कालूय पावसूय बरोच पडलो. तुमी हांगासरले सरपंच कितें म्हणपाक सोदता सर हेजेर? म्हणटलें आनी कितें मॅडम, आमचो एकूच प्रॉब्लेम आसा की हे रस्ते जायकान केल्ले आनी PWDन ते मेंटेन करिल्ले. आतां PWD आनी जायकान हे मेळून ते रस्ते केले. सो हेजेर पंचायतीचे अधिकारी कसो आमी ब्लेम कशेंच करूंक जायना. आतां तर इंटरनल रोड पंचायतीचे जे आसा तेन्ना ते जावना जाल्यार आमी रिस्पॉन्सिबल. आतां आयजूच म्हाका खबर येयल्या की ट्रॅफिक सेल आशिल्लो खंय आनीक रस्तो नेमला. सो आतां ट्रॅफिक PIन म्हाका फोन मारलो आनी ताका सांगलें बाबा एका मार म्हणून जयकाक मार म्हणून फोन. आनी हांवें एक लेटर धाडटा जयकाक आनी एक चीफ मिनिस्टराकूय घालता, कित्याक ही इज अ PWD मिनिस्टर. आतां जर तर अशेच रस्ते तरी नेमत जाल्यार आमचो प्रॉब्लेम असो आहा. आमी तांकां आदिसान सांगताले मॅडम ते तुमी तुमचे मदले म्हाका उगडास आसा की आदी MLA कितें सांगतालो जोझफ रस्ते फोडूंक दिना म्हणून. तुमकां उगडास आसा, रिकॉर्ड आहा. आयज कित्याक दिना हांव? रस्ते फोडटा न्हू ते प्रॉपर पॅचिंग करात न्हू. हे कितें करता, रस्तो हाडलो बेश्टी माती उडयता तेजे वयल्यान लोबर घालता आनी रस्तो म्हणटा ते आनी हॉट मिक्सिंग करता आनी आयज हेजो परिणाम हो जालो. रोखडेच कितें आहा, इवन आमचे 2-3 आमचे इगर्जेच्या फाटल्यान सिमितरीच्या फाटल्यान थंयसर बरोबर उदक येता पळय वयर, रायट. म्हाज्या वाड्यार 2 सुवातेर आजुनूय उदक येता. फावंटन कशें, ड्रेनेजीचो चेंबर सर. सिवेज चेंबर. आतां तांकां सांगल्या उपरांत दे आर लीस्ट बॉदर्ड, दे आर नॉट हियर इन कालांगूट. हांव आतां कितें करपाचें गेला, आय एम टेकिंग अपॉयंटमेंट विथ द चीफ मिनिस्टर एंड टेलिंग हिम बाबा असो इशू आहा म्हणून. दोज हू आर कल्प्रीट बूक देम, ना जाल्यार ते कांयच जावचें. सो हांव एक अपॉयंटमेंट घेता CMाचेर, एक लेटरूय करता आनी ती लेटर घेवन तेजेशी वयता. पळय लास्ट इयर आमी सुमार जुलय 21 आमी म्हापसा PWD वर्क्स डिपार्टमेंटान लेटर बरोवन दिल्ले की जे सुवेज लायन खंयसर पळय केला तेंच्यांनी तेजे ते चेंबर आहा ते चेंबराचे ते मॅनहोल पळय कवर्स आहा तितूंतल्यान ते उदीक भायर सरोन ते रस्ते तेजे सरावंडींग कोसोला. आनी सेम तुमी पळोवंक गेल्यार जाल्यार कलंगूट ते बागा रोडार थिंगासर फूल जे सुवेरेज पायपलायन घातला पळय ते पायपलायन इज अ टोटल मेस. कित्याक ते एवरी इयर ते सिंक जायत वयता आनी पावसान ते इतले कंडिशन बॅड जाता की ते सामके ते व्होणे पडोन ते गाडयो टँकर बायकी सगळे भितर पडटात. आमी आतां कंप्लेनी आनी लेटरी बरोवन थोकले म्हणून काल पोत्तून आतां ते मदेकात CMान म्हणलें की आपूण रस्ते सारके करून घेता म्हणून.
आनी आमकां आजुनूय ते लेटराचेर रिप्लाय कांय येवंक ना. सो जेन्ना आमकां कळ्ळें की आनीक 2-3 दीस पळय पावस पडलो थिंगासोर आनी एक व्हणो पडलो थिंगा, सो आमी पळय स्पॉटार पावले थिंगासोर. ते कळ्ळें आमकां की इट इज बिकॉज ऑफ द सेम स्टोरेज प्रॉब्लम. तूं कालंगूटचे हांवें काल म्हणलेलें, कालंगूटचे एकान एक मनशाक तरी तुमी विचारा जाल्यार ते सांगतले कालंगूटचे रस्ते पिड्यार जाला ओन्ली बिकॉज ऑफ द स्वेज प्रोजेक्ट. सो खूंय तरी ते डिपार्टमेंट ते मेळोन तेंच्यांनी सुटावो काडूंक जाय आसलें, आनी काडिना म्हणून आमच्यांनी काल एक डिसिजन घेतलें आनी आमी चार्ज करता की PWD डिपार्टमेंटाचेर एक फेलियर. तो हें दिसता की मे बी ऑन पर्पज हे रस्ते सारके जायना काय, कित्याक लास्ट टायम एसेंब्लीन पळय आमच्यांनी पळयलेले की कोणेन तरी एक MLAन एक विशय काडलेलो रस्त्याचे, ते व्हणे भरपाकूच एक व्हण्याचेर 16,000 सुमार कॉस्टिंग आसता. सो मे बी दे वॉन्ट द मिटर रनिंग, तेंचे मिटर चालू दवरपाक ते पॅच वर्क करून उडयता आनी मागीर पोत्तून ते 2 दीस पावस येयलो म्हणटकूच रस्तो काबार, आनी 2 दीस पावस येयल्यार तो रस्तो सामकोच गायब जातलो. सो खूंय तरी हे एक स्टॉप जावंक जाय आनी आमी प्रयत्न केल्ले, लेटरी बरोवन एक अवेरनस करून जावं ना ते. सो नाव द ओनली थिंग दॅट वी आर लेफ्ट विथ इज टू डू अवेरनस आनी रीच इट आउट टू द पब्लीक. नितीक्षा गांवकर, सुभाषिश गोवेकर and Bhaktipai Balgi for Goa 365. The Goa Tourism Development Corporation has called for sustainable tourism practices at the popular Dudhsagar waterfall while defending the recent fee implementations. In a media address on Monday, GTDC Chairman Ganesh Gaonkar emphasized the need to limit tourist numbers to the area's carrying capacity. Speaking to the media, Gaonkar stressed that tourism activities must adhere to the carriage capacity of the area to avoid environmental damage. He urged all stakeholders, including jeep operators and nature guides, to cooperate with the guidelines to ensure that the tourism sector continues to provide livelihoods without harming the forest and the environment. इकॉलॉजी एनवायरमेंट हो सांबाळून दवरून आमकां तो दुधसागराचो जो पळय कितें पळय जो वेव्हार आसा न्ही तो सुरळीत आमचे सगळे जे पळय जिपवाले जावं थंय कोण जे पळय आसा तांकां लिगली सगळ्यो गजाली करता आसतना जगांतलो जो जो मनीस येता हांगा ते सौंदर्य पळोवपाक ताका बरी सर्वीस दिवपाची हो आमचो सरकाराचो हेतू आसा. Responding to criticism from South Goa MP Captain Viriato Fernandes regarding GTDC and Goa Forest Development Corporation's involvement in tourism activities, Gaonkar defended recent fee implementations. He explained that these charges are intended to fund essential facilities for visitors, including changing rooms and toilets. कालपण सुद्धा जेन्ना पळय तुमकां पळय कळ्ळें की हे आमचे गायड बीड जे पळय आसा पळय न्ही ते गायड बीड आसा ते सुद्दां हांगा कसो आसा विशय की 3,000 5,000 ते लोकां बूक करतात. त्या भुरग्यांक थोडे स्टार्ट करतले तांकां दिसलें की ना आमकां आमची कितें डिफिकल्टी आसा म्हणून मारल्यात न्ही म्हजे कडेन. हांवें तर डिफिकल्टी तांकां सारकी एश्युरन्स दिला की सरकारा कडेन उलोवन मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन तुमची कितें डिफिकल्टी आसा तें सॉल्व करतले. आनी तेजे नंतर तुमी कितें गेले ते वचपाक लागले सांगल्यार कळटलें. आनी पयलींच जर समज तर आमी ते दादागिरी करून बंद करी आनी बंद करून ते आनी हे सगळे बरे भशेन सांबाळचें जाता. म्हाजो कितें आसा एक विशय हांव त्या आमच्या सावथ गोवाच्या खासदाराक कॅप्टनाक सांगपाक सोदता की तेणी हे सगळे स्टेटमेंट करचे पेक्षा व्हडले व्हडले उलोवचे पेक्षा तेणी कितें करपाक जाय तेणी पयलीं सगळें समजून घेवपाक जाय आनी समजून घेवन ह्या लोकांक आमी कशे पद्दतीन बरेच सेवा दिवपाक शकतले टुरिस्टांक एज वेल एज ह्या आमगेले जे पळय कसा स्टेक होल्डर तांकां कितें दिवपाक शकतले हे थोडेशें जर तेणी जर केलें जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता तें चड बरें जातलें. कित्याक तो उलयला त्या कोतान म्हाका दिसता की तेणी हेजेर अभ्यास कांय करूं ना, अभ्यास केल्या शिवाय तो उलयला. तर ते जॅकेट दिता न्हावपा वयता तेन्ना पेंवपा लागलो कळ्ळें ते सेफ्टी म्हणून तांकां पळय दिता तेन्ना पंचायत 40 रुपया घेता तेजो चार्ज घेता. आतां थंय लास्ट इयर आसा तेंच्या फाटल्यान लागला अरे तुमी ते जॅकेट दिता तें कितें जाता म्हाजें जॅकेट दुसरे येता तेका घालता दुसरे येता तिसरे घालता आमी तें धुयना सॅनिटायज करिना हे सगळें सिस्टम करपाक लागून थोडीशी जॅकेट तुमकां वाडोवची पडटली. ते इंडस्ट्री वचून सॅनिटायज जावन वॉश जावन येवचें पडटलें. ती तयारी केली तशी करपाची. तशी लोकांक फेसिलिटी दिली जाल्यार तो जो पळय कोण टुरिस्ट न्ही तो पयशे खर्च करपाक फाटीं सरचो ना. आतां हें सगळें करता आसतना हो इशू
म्हाका दिसता जे कोण आमी पळय पॉलिटिकल लिडर आसा ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं दी आमी थंय पळयलें ना लोकांक बरी सोय मेळपा जाय आसा कितें तें वेवस्थीत चलपा जाय थंय एका तेका चितावणी दिवन लिडरांनी चितावणी दिवची न्हू अशें मागीर म्हणटा तें एक सामकें स्पश्ट मत आसा त्या खातीर ह्या गोश्टीचेर पळय आसा पळय न्ही ते चाळून तांकां सगळ्यांक घालचे पयलीं तो चडसो बॅकग्रावंड आमगेल्या कॅप्टनान जाणून घेतलेलो बरो. The GTDC chairman also addressed the increasing number of Jeep operators in the area. While there were only 98 operators in 2012, the number has grown to 431 with an additional 500 applications pending. Gaonkar clarified that the current daily capacity is limited to 240 Jeeps, each carrying 7 passengers, with a slight increase during peak seasons like Diwali and Christmas. नवीन घेतल्यो तेन्ना थंय गेले तेन्ना थंय भिंडी फातरा कडेन एक कोण आसा आनी तितल्यान गाडी वयता पळय ती ते गाडी थंय भितर वयताल्यो आनी तो अशोक पळय म्हणटा तेणें पयली गाडी व्हरप चड उदक आसा न्हू उबन गेलो जाल्यार तो गेलो मग तो आतां एक्सपर्ट तो वयतालो आनी ते गाडयेक सगळ्यांक तांकां ते स्टार्टराक उदक भर बॅटरेक उदक भर बाकी सगळें हें करून तांकां सादारण प्रत्येकाक 70,000 रुपया लॉस जातालो वर्साक ते स्वता सांगताले. थंय मागीर हांवें कितें केलें एक रॅम्प घातलें अजून ते रॅम्प आसा कोट्यांनी रुपया फायदो जाला हांकां हिशोब मारा 431 गुळिले एकट्याक 70,000 एक वर्साक जाल्यार मल्टिप्लाय बाय आज जाल्ली 10 ते 11 वर्सां कितले कोटी रुपया जाता ते पळय सेव जाले त्या लोकांचे. हे केलें आमी ट्रिपी थोड्योश्यो जेन्ना पळय फेस्त आसता आमचे मागीर न्यू इयर आसता दिवाळी आसता भुरग्यांक सुटी आसता तेन्ना 240 कॅपिंग जे पळय आसा ते 270चेर येयला जे ह्याच सरकारान येयला. Gaonkar also highlighted the government's efforts to regulate tourism activities which were previously uncontrolled. He mentioned the introduction of an online booking system to improve tourist experiences and revealed plans for spiritual tourism development at ancient temples in Darbandora. Krishna Naik, Manish Parab and Bhakti Pai Balgi for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And lastly, for the weather, the Indian Meteorological Department has issued a weather advisory as a deep depression continues to affect East Rajasthan, West Madhya Pradesh and now poses a significant impact on South Rajasthan, Gujarat and parts of Goa. Yellow alerts have been issued for the next 5 days by the IMD. Here's more on the weather. Heavy rainfall have been recorded across various parts of Goa, with some areas receiving up to 106.88 millimeters of rain in the past 24 hours. The situation is expected to persist over the next 5 days with more heavy rains, gusty winds and potential flooding. Coastal warnings have been issued with strong winds expected to affect the Maharashtra-Goa coast, making it unsafe for fishing activities and ferry services. Heavy rainfall continues to batter the state of Goa as the deep depression over East Rajasthan slowly moves towards the west. In the past 24 hours, several parts of Goa experienced moderate to heavy rainfall, with the highest recorded at 106.8 millimeters in Varpai. The Indian Meteorological Department warns that the weather pattern will continue, bringing more rain and gusty winds to the region. Yellow alert issued until August 30th. Deep depression over Rajasthan and Madhya Pradesh persists. Heavy rainfall and gusty winds expected. Maximum and minimum temperature Tuesday 30 degrees Celsius and 25 degrees Celsius. Fishermen advise against venturing out to sea. Bureau report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log in to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.